आज बीजेपी प्रवेश केल्या उपरांत आज ही आमची पहिली बूथ कमिटीची मीटिंग नगरगांव पंचायतीची आणि आम्ही आमच्या सत्तरीच्या लोकांक आम्ही जागृत करपाचो आमचो प्रयत्न आम्ही कितें करतले मंत्री जावन मुख्यमंत्रीन कितें सांगला कितें संदेश दिला हे सगळ्या गोष्टी आमच्या लोकां फुडें पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आणि आमकां खात्री आमी इलेक्शनाचें काम आयजच्यान चालू केल्लें आसा। भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट म्हणून हांव हांगाच्यान वाळपय मतदारसंघाच्यान आमचें फूल स्विंग काम चालू जातलें। आयज नगरगांव पंचायतच्यान फाटल्या फावट बी चालू केल्लें आणि हे फावट बी आमी पूर्ण सत्तरीचे बूथ लेवल मिटींग आयज तुमी पळयता जे उत्साह आणि आमचे लोक सगळो म्हाजो लोक म्हाज्या वांगडा आहा आणि आमच्या लोकांचे खातीर कितें करतले फुडल्या 5 वर्सांत हे सगळे गोष्टी लोकां फुडें व्हरपाचो प्रयत्न। फाल्यां सावर्ड्डे बूथ कमिटी आहा सगळे 14 पंचायतीचे बूथ कमिटी आणि म्युनिसिपालिटीचे बूथ कमिटीची मिटींग आमी फुडल्या 15-20 दिसां भितर आमी कंप्लीट करतले आणि आमचें चिन्ह कसो आमी लोकां आमच्या कार्यकर्त्यां मदीं व्हरपाचो हेजेर आमची चर्चा जाल्ली आसा। ती एक क्लोज डोर मिटींग आसली ही आमची बूथ कमिटीची मिटींग आसली नगरगांव पंचायतीची आणि आमच्या लोकांक विश्वासान घेवन आभार व्यक्त करपाक म्हणून आयज मिटींग आसली आणि बीजेपीन प्रवेश केला आणि ह्यान फुडें कशें कार्य सत्तरीन जातलें नगरगांव पंचायत क्षेत्रांत मुख्य असो आमचो विचार आसतलो। काँग्रेस पक्षान एलिगेशन केल्लें आसा की विश्वजीत राणेन जो बीजेपीन प्रवेश केला तो खंय तरी आपल्या स्वार्था खातीर केला सो हाजेर म्हाजो स्वार्थ आसा सत्तरीच्या लोकांचे हित तरणाट्याचो विकास महिलांचो विकास इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट लोक हांगा फाटल्यान उबे आहा जे म्हाका निवडून हाडलेले आनी हांवें हो निर्णय हो त्याग जो केल्लो आसा तो फक्त म्हाज्या लोकां खातीर केला। हांव निश्चित आतांच मंत्री जाला हांवें 2-3 गोष्टी प्रायोरिटीचेर घेतल्या। चरवण्याचे डॅम एक आसाच आमच्या मॅनिफेस्टोन दुसरो आमचो म्हाजे विशयीचेर तो आसाच प्रायोरिटीचेर दुसरो बेळगांवचो रस्तो कसो फॉरेस्टाचो रोड करून तो जांबळी पर्यंत पावूं शकता आमी पालीच्यान नाल्यार चरवण्याच्यान खंयचो लागीं पावता आमच्या वाळपयच्या लोकांच्या हितान आनी वाळपय जर विकास जावंक जाय की इकॉनॉमीक ग्रोथ जावंक जाय हे दोन्ही विशयीचेर आमची चर्चा आसा। वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमी प्रत्येक पंचायतीन घातलेलेच आसा। जो विकास सत्तरीन जाला हे कोणी करूंक ना म्हाज्या माध्यमांतल्यानूच जाल्लो आसा। साहेबान म्हाका खूब तेंको दिल्लो म्हणून साहेबाच्या माध्यमांतल्यान करून घेतलो। आयज मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकराच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो विशय जे सत्तरीचे गोष्टी आहा हे सोडोवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो आनी म्हाका खात्री आहा ते म्हाका सगळ्या गोष्टीन सत्तरीच्या हितान सत्तरीच्या विकासा खातीर जे लागता ते म्हाका तेंको दितले।